डेडिकेटेड कोर्ट्स ते करनात, डेडिकेटेड पब्लीक प्रोसिक्युटर ते करनात, एक्युज्ड आहा ताका चेकआउट करपाक दिता आनी जो मनीस मेन एक्युज्डाक घेवन वता ते मनशाचेर अशी सेक्शन घाल्या जी कोर्टान ऑब्जर्व केल्या की ही सेक्शन सगळी बेलेबल आशिल्ली. म्हळ्यार हे पयलेच फिक्स जाल्लें की हे मनशान व्हरून ताका चेकआउट करपाचो, व्हरून पावोवपाचो आनी ताका मागीर तांणी पुलिशेन सोडपाचो आनी तो मानिकोमान धाडपाचो कित्याक तकली सारकी ना. हे सगळी स्क्रिप्ट पयलींच बरयलेली. आनी आतां जो विसल ब्लोअर आहा आमचो अमित पालेकर, हो विसल ब्लोअर कितें हाजे कडेन एविडन्स आयले की एक्युज्ड असो म्हणटा म्हणून एक्युज्ड म्हणटा की आपल्याक CBI कस्टडीन घालचो म्हणून की गोंयचे पुलीस प्रमोद सावंत तेजे पुलिसाक आपूण पातयेना म्हणून. हे तो सांगपाक गेल्ले मनशाक पुलीस स्टेशनार आपयतात आनी जे मनशान व्हरून ताका चेकआउट केला, व्हरून बरो सुरळीत पावयला, तो मनीस आज सोडून घरा पावलो. हे कसले कायदे आनी उलयता कितें? हांकां लज आसपाक जाय. आनी बरें आनी थंयच्यान फुडल्यान हुबळींतल्यान तो प्रायवेट चार्टर्ड एअरक्राफ्टान वरून आनी खंय पावयल्लो आसत म्हणून. कित्याक ह्या दिसांनी चार्टर्ड एअरक्राफ्ट म्हणटे अशेंच वापरतात BJP आनी हांचे मंत्री. सो हे एअरक्राफ्टान व्हरून ताका पावयलो आसतलो. तुमी एअर ट्रॅफिक कंट्रोला कडेन चॅक करा खंय खंय ते विमान गेले ते पळोवचें पडटलें. आनी जो मनीस उलयता, जो मनीस सांगूंक सोदता की बाबा अशें तो एक्यूज म्हणटा, ताका जर तुमी असले मनशाक जो हू हेट्स पॉलिटिकल युनिट ऑफ अ पॉलिटिकल नॅशनली रिकॉग्नायज पॉलिटिकल पार्टी, ताका जर हो हॅरेसमेंट करपाक लागलो, खंयचोच गोंयकार फुडें वचो ना. कोण येतलो फुडें? आनी हे लँड ग्रॅबेच्या केसीस ज्यो आहा त्यो सगळ्यो अशेंच सेटल करून एक आमदार आपल्याक घाल म्हणटले. तुका मुखेलमंत्री रावपाक जाय जाल्यार आपल्याक एक अंजुणाची फायल आपल्याक दी, दुसरो म्हणटलो आपल्याक आनी कितें दी. सो हे वाटे घालतात. आतां गोंयकाराची भाटां BJPचे आमदार वाटे घालून खावपाक सोदतात आनी ते करपाक हे लँड ग्रॅब हे सगळें कमिशन ऑफ इन्क्वायरी आनी पुलीस ऑल दीस गायज आर पार्ट ऑफ पॉन्स and cogs of the wheel. So therefore we have come here to express our solidarity with Amit Palekar, with our colleague in the India Alliance, and we want to give a clear message to the people and to the government. असल्यांक हॅरेस केले, पुलीस स्टेशनार आपयले म्हणून आमी भिनात. आमी आझाद मैदानाचेर येवन हांचे पॅन्ट काडटात, सरकाराचे पॅन्ट काडटात आनी हे करतले आमी नवे वर्साक. दर BJPक त्या मनशाक तकली येना ह्या मनशाक काडपाक. कळ्ळें तुका? कित्याक हाजे नांवाचेर पयलीं प्रॉपर्टी लागिल्ली आहा. त्यो सगळ्यो उरिल्ल्यो प्रॉपर्टी ज्यो कितें आहा त्यो तो सगळ्यो खातलो आनी मागीर तो खुश रावतलो, ताका रावून दी, पूण ताचे पयलीं ताका काडात. हें जर करना जाल्यार आमी सगळे एक जावन एक मुवमेंट स्टार्ट करतले. जो मुवमेंटान BJPक कळटलें असले मनशाक वयर ते गदेलाचेर बसून तांकां कितें बुजतालीं तें आमी दाखोवपाक तयार आहा. तुमचे सध्या ते ट्विटर वराचेर आरोप प्रत्यारोप चालू आहा. कोण काडटा? अरे हांवें पर्रीकाराक कितें म्हणलें ताजे तो याद करता. ताजे मागीर पर्रीकाराचो सरकार केलो हांवें, तेन्ना हो खंय आशिल्लो? हो मनीस एक खंयचे तरी कोण आर्म्स कंपनीचो कामाक आशिल्लो, ताका आतां प्रमोद सावंताक कामाक लायला. आनी एक आमचो असो तर आसता सावथ गोवान आहा. सो वन थिंग, प्रमोद सावंत इज गिवन एम्प्लॉयमेंट टू दीस टायप ऑफ पीपल. अनएम्प्लॉयमेंट इज रायझींग. असले जे बेकार लोवडी आहा तांकां ताणें एम्प्लॉयमेंट दिला आनी ताका तुमी वालोट दिता. हांवें ताका रिप्लाय करपाचें म्हणटा. हांव रिप्लाय करपाक तो कोण म्हणून? एक प्रोफेशनल पर्सनली तो येता आनी पॉलिटिकल पार्टीचो स्पोक्समॅन जाता आनी तुमी म्हणटा विजयाक प्रती उत्तर दिलें. प्रमोद सावंताक सांग उलय म्हणून. आतां वता हांव बेगीन, हांव वता कित्याक थंय तें वेस्टर्न बायपासाचें फीत कट करपाक आहा. थंय तो उलयता, म्हाका जर उलोवंक मेळटा जाल्यार थंयच ताजें पॅन्ट काडटा. कशें तें पळोवया तुमी. ओके, थँक्यू. What they have to say. हम तुम्हारे साथ हैं. हम तुम्हारे साथ हैं. हम तुम्हारे साथ हैं. एक किती रे? टायमार फोन बंद झाला, गरम झाला फोन, काढून होते उदकान मारे. अमित नाही सर मन
हॉस्टेल मारता कितें हॉस्टेल कोण रे स्वागत करता अमित मग मासू मागच्या पुढे एकच मिनिट तुझे फोटो काढा सर मग पुढं मग राव मरे मग अशा मध्ये म्हणजे किती छान अशा मध्ये मधून